येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. मान्सूनाची एंट्री. सप्तकाच्या निमणे कडेन रकतलो पावस घसघसून. ते भायर पळोवपाक मेळटलो वत आनी पावसाचो खेळ. हवामान खात्याचो अदमास. गोंयच्यो जमनी हातासप्यांक सोडचे ना मेकळे. भायल्या उद्देजकां बरोबर पार्टनरशीप करपी जातले एक्सपोज. अधिकारीच सांगतले खावन खावन मातिल्ल्या बोकल्यांची नांवां. विश्वजिताचो एल्गार. म्हयनो जावन गेलो. भाजयांचे दर तेकल्या मळबाक. 25 रुपयाचे टमाटान मारल्या सेंच्युरी. मुख्यमंत्र्यान दिवचे लक्ष मागतात गोंयकार. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. मातशे रावात. गोंयच्यो जमनी रुपांतर करपाक अधिकाऱ्यांक कोणें सांगलें? कोणें भायल्या उद्देजकां बरोबर पार्टनरशीप केली ते रोखडेच भायर सरपाचें आसा. उद्देग आनी उद्देजकांक गोंयांत येवकार. पूण कोणें जमनीचे बेकायदेशीर रुपांतर करत आसत आनी कोण गोंयकाराक तांचे बरोबर पार्टनरशीप करत आसत जाल्यार ते सुटपाना. विश्वजीत राणेन TCPच्या मुद्द्यार मिडिया मुखार भुमिका स्पश्ट केली. TCPच्या मुद्द्यावयल्यान मंत्री विश्वजीत राणेन खर भूमिका घेतल्या. जमनीची रुपांतरणां, बेकायदेशीर बांदकामां अशे साबार गजालींचेर खर पावलां उबारपाक सुरवात केल्या. कांय ODP रद्द केल्यात. ह्या संदर्भात कळंगूटचो आमदार मायकल लोबो आनी राणे हाचे मदीं पेटला. राणेंक आवरचो अशें मायकलान मुख्यमंत्र्या कडेन मागिल्लें. मिडियान ह्याच विशयाचेर राणेंक प्रस्न केले. राणेन मिका सिंगाच्या बांदकामाची देख दिली, पूण ताजो रोख आसलो अर्थातच मायकलाचेर. Are you happy what's happening in Aldona? Are you happy what's happening in Kalangut? Are you happy what's happening in Azagaon? Are you happy? You go and see more than Goans. There are people from outside coming and settling. We don't have objection, but the way things are happening there has to be some sort of a cap. But there is an impression that you are being very selective. No, listen to me. There is no selective. You may feel it's selective. If I don't take action also you'll feel. But one thing you remember, if anybody who has done something wrong, it will be corrected. Whether A was the chairman or B was the chairman or C was the chairman, it doesn't matter to me. Sir, I have made a very clear statement that we are taking consultants and experts on board to devise and do this thing. We have also given TDR today, yesterday we have passed in the board meeting so that it gets transferred to areas and that also receiver will be selected by the board. There are people from CII, there are people from several agencies. They will decide the criteria how it has to be transferred so that the private forests remain protected, your low-lying lands remain protected, your non-development slopes remain protected. Do you know the amount? If there is a 500 square meter or 300 square meter plot required, there in 200 square meter plot you have given a commercial special zone. These type of things have been happened and also there have been instances where people have written to us because they did not agree to sell their lands, then their roads were put through their land because to force them to sell their lands to people. This is called extortion. A person should know, and people of Goa's confidence should build up in the system, is that anything can be opened up at any time if it is wrong and illegal. We want business sentiment, we want people to invest in the state of Goa. Everybody who has got their rightful things will continue to do business in the state of Goa. But if somebody has taken tenanted land or converted a non-development slope or converted Khazan lands, I think all the media is in agreement with me that these things should not happen. Otherwise you will see who is bringing people, who has partnered with people coming from North India and from Delhi and other things. Who is partnered? Who are these 30% partners? Who are these 40% partners? This will come in the report that I am stabling on the house. So just be a little patient. Many times I am a minister. I can influence somebody's decision in the department. And ultimately it is written there. X, when he was chairman of so and so, these are the things that have been converted. We were told to do these things. Sir, there was also a situation where things have been done. And let me be very frank and clear. There is no witch hunt here. It is in general on tenanted land, tender on NDZs. If anybody, whoever, how big it is, whether it is Mika Singh or whoever, action must be taken on the people and violate. खोदून प्रश्न विचारपी मिडियाकय वयता TCP मिनिस्टरान तांच्यो जबाबदाऱ्यो सांगल्यो. तेच बरोबर लोक गब्बर कशे जायात ताचेरय शेरमाव दिलो. आयकात राणेंक. तुका परत एक सांगता, हांव तुका जर म्हाजे बद्दल कितें समजूक जाय, म्हाजे लायफ काल जाल्ले आसा ते परत तो एकूच विशय म्हाज्या जिवनान ना. हेज्या नंतर म्हाका जायत्यो मिटिंग्स आहा. एक मनीस कितें कर्मा करता म्हणून तेच्या फाटल्यान हांव धांवूंक शकना. आख्ख्या गोंयाभर जर आमकां कितें नियंत्रण आसा, एक लक्षांत तुमी घेवंक जाय, मिडियान गोवा राखपाचे प्रयत्न करूंक जाय. मिडिया एक ह्या तरेचो एक
हे आसा की पॉलिटिशियनाक जागृत दवरून जाग्यार दवरपाचें काम तुमी करूंक जाय. म्हाजी मैत्रीताय आनी हेजो मैत्रीता बी कांय ना हांगा कोणी तरी जे लूट मार केल्या आनी तुमकां कितें दिसता की कोण इतलो एक व्यक्ती कोण तरी तयार जाता. 15 वर्साचो इतिहास काडल्यार आयजचो इतिहास कितें आहा, फाल्यां कशे भोंवतात हे लोक. 15 वर्साचो फाटल्याचो इतिहास काडना रे तुमी. हांगा बार्देसचे रावपी लोक 15 वर्सां कितें परिस्थिती आसली, बोल्सान 100 रुपया तरी असले. हे म्हायती काडा तुमी. रातोरात श्रीमंती येना आनी धनलक्ष्मी काय महालक्ष्मी आमच्या घरान कोण रावना. हे ओडून कोडून खाडून सगळे खाऊन बोके जाले. एनजीपीडीएन मायकलाच्या कळंगूटच्या हॉटेल नाझरी रिसॉर्ट आणि बागा डेक ह्या हॉटेलांक स्टॉप कम शो कॉज नोटीस धाडल्यात. ते संबंधात मिडियान मायकलाक विचारले. ताचेर आयकात मायकलान दिल्ली जाप. येयले काय मागीर रिप्लाय करतले ना. हेज्या पयलीं येयल्ली तुमकांच येयले काय आनी कोणा येयले अशें कितें? हेज्या पयलीं येयल्ली न्ही. अजुनी नोटीस येवंक ना. नोटीस येयले काय पूण तुमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी विश्वजीत मातसो चडूच आक्रमक डायरेक्ट तुमच्या धंद्याचेर अशें दिसता. आमी मिनिस्टर आसतना मोडून दाखयतलो म्हणलें ते. दॅट इज हीज स्टायल. आमची तरी स्टायल. गोवा 365 खातीर म्हापशेच्यान संदीप कामुलकार आनी पर्वरेशान विलियम रॉड्रिग्स. म्हयनोभर जालो भाजयो वाडल्यात. 20-25 रुपयाचे टोमाट 100चेर पावला. गरीब चिडल्यातच मध्यमवर्गीयाच्या बोल्सार ताण आयला. मुख्यमंत्र्यान मातशें लक्ष घालचें. पणजे बाजारांतल्या गिरायकांचे ह्यो प्रतिक्रिया. पावस कशा कसोय आनी केन्नाय पडपाक लागला. वेळ काळ चुकयल्ल्या पावसान ल्हानसान वेवसायी विक्रेत्यांक मुको मार दिवपाक सुरवात केल्या. पणजे मार्केटांत गोवा 365चो कॅमेरो भोंवलो. पावसाक लागून भाजी पेड्ड्यार जाल्ल्याचें विक्रेत्यांनी सांगलें. गिरायकां बरोबर विक्रेत्यांनी चिंता उक्तायली. ये वेजिटेबल्स मार्केट में वीक में एक बार आता हूँ, लेकिन अभी वेजिटेबल्स के एक महीने से काफ़ी रेट्स बढ़े हुए हैं, तो तकलीफ़ तो होती ही है. टमाटर जो 20-25 रुपया 30 रुपये किलो था, अभी 100 रुपीज़ हो गया. तो काफ़ी मैंने महंगा हो गया है. तो उसका गवर्नमेंट को इस तरफ ध्यान देने की ज़रूरत है. तो इतना ही बोलना चाहूँगा कि सब तरह के लोग हैं यहाँ, पुअर भी हैं, अमीर भी हैं, सब हैं. तो जो मिडिल वर्ग है, हम लोग जैसे पिस जाते बीच में. तो ज़रूर मैंने सारा काम करने की ज़रूरत है कि भाई थोड़ा सा सब चीज़ को देखने की ज़रूरत है गवर्नमेंट को. प्रमोद सावंत जी को भी थोड़ा सा ये देखना चाहिए कि बस गोवा में थोड़ा सा चीज़ें सस्ती हो. बस इतना ही बोलना चाहूँगा. भाजीवाले मान्य करतात म्हारगाय वाडल्या. गिरायक सवकासायेन जाता. ग्रीन हावजांतल्यान चायनीज माल हाडपी एक विक्रेतो सांगता, सद्याक भाजी फळां बरीच म्हारग जाल्यात, पूण ऑगस्ट सप्टेंबरांत दर जाग्यार येतले. तो कम नहीं हो रहा है कस्टमर अभी पहले 1 किलो लेने की जगह अभी आधा किलो ले रहा है. ये कुछ कम नहीं हो रहा है. ऐसे मतलब थोड़ा स्लो चल रहा है ऐसा. मतलब खा रहे हैं लेकिन कम जा रहा है, कम सेल हो रहा है. स्लो बिकनी हो रही है लेकिन स्लो हो रही है ऐसा. महंगा है ना, इसके लिए थोड़ा सा हो रहा है. नहीं टमाटर महंगा है करके वो क्या बोलते हैं, महंगा हो गया ना, अभी थोड़ा कम खाएंगे बोलते. इसको लग के ऐसा हो रहा है. ले रहे कस्टमर. टमाटर जो खाने की चीज़ है ना, चलते रहता है. आतां सामानाक फरक पडटलेच न्हू. पावस पडटा थिंगा, पावसाक लागून टमाट पिड्यार जाता. तेजे खातीर कितें जालां तर सगळे रेट वाडलेले आहा. हय, हेजे रेट बी भरपूर म्हारग जाला. कित्याक ओपन फिल्डाचे माल असले पळय ते सगळे पिड्यार जावन गेले. आतां येता ते फक्त ग्रीन हावजाचे कितें माल आहा पळय तेच येता. तर सगळे पयलीं 200 रुपया किलो असले तर सगळ्यात जादा 400 रुपया किलो. हय, ग्रीन हावजाचे म्हारगूच आसता. ते ग्रीन हावज बिल्ड करपाक पयशे लागता न्हू. ओपन फिल्डाक काय लागना. ओपन फिल्डान सगळे उदीक भरलेले आहा. आतां पावस परतून लावून एकदा पिड्यार गेला, आता नवीन लायला, पण तरी पण असेच उरतले कित्याक पावसाक लागून. वो रेट जुलै ऑगस्टाक देंवतले. ऑगस्ट सप्टेंबरान रेट देंवतलो. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इर्शाद शेख. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. पणजेच्यो कॅसिनो मुखार रातच्या वेळार सद्दां गर्दी आसता. दयानंद बांदोडकर मार्गार गाडयांच्यो लायनी लागिल्ल्यो आसतात. सद्याक थंय बेशिस्त पार्किंग पळोवपाक मेळटा. बिरेस्तारा दोरयांचे बॅरिकेड घालून कांय कॅसिनोवाल्यांनी आपणेच कांय सुवाती आडयिल्ल्यो.
थंयच्या कांय वाहनाक येरादारी पुलिसांनी क्लॅपां घातलीं. कॅसिनोच्या अधिकाऱ्यांनी सांगलें CCP आनी ट्रॅफिक पुलिसांची परवानगी घेवनच ट्रायल बेसीचेर बॅरिकेड्स उबे केल्ले, पूण अशे तरेची कसलीय परवानगी दिवंक नासली अशें पुलिसांनी सांगलें. प्रायोगीक तत्वांचेर कितेंय करपाचें आसत जाल्यार पालिकेची परवानगी घेवची पडटली, पूण फुटपाथांचेर पार्किंग करपाचो यत्न केलो जाल्यार परवानगी मेळची ना, ट्रॅफिक पुलिसांनी सांगलें. कालच्या पळय हांगा एक तेणी कितें रोप बांदल्या आनी कितें ते हे घातले सिमेंटेड पोल्स मुवेबल. सो हांगा गाडी आसल्यो दोन, आमी गाडयांक क्लेम केले पयलें आसलें ते गाडयांक क्लेम केले आनी ऑब्वियसली तें कडेन परमिशन आसचेंच ना कित्याक फुटपाथ. सो आमी जेन्ना तुमी आमकां हे जाल्यार एडमिट इज लायक वी हॅव रिमूव्ड एंड वी टोल्ड देम हांगा एकूय येवचें ना म्हणून एंड वी हॅव टेकिंग दीस रूट. ही पब्लीक प्रॉपर्टी, लोकांक चलोवंक जाय. लोक तुमी पळयलो पळय आतां सगळो लोक आतां हेजो क्रुजाचो बी चलता तो रोडार चलता. हो रोड ओन्ली फॉर पासिंग ऑफ लोक चलोवन हांगा लोक रोडार येता. हें करीत जाल्यार कितें जातलें ऑब्स्ट्रक्शन जातलें लोकांक चलपाक. ही सारकी पालवे हाजेर चलोवंक जाय. युटिलायज पार्किंग क्लेम तुमीच पयलें आसलें हांगा आनी आतां पयलीं तुज्या येवचे पयलीं आनी 2 गाडयो क्लेम केल्ली आसा. तेणी पे करून चलन करून गेले ते ती क्लेम केल्ली आसा. वी वील नॉट अलाव सच थिंग. आणि वी रिक्वेस्ट ऑल्सो CCP when there is any encroachment तुम्ही ॲक्शन घेवचें. ट्रायल बेसीस जाल्यार फुटपाथ जायना न्हू. ट्रायल बेसीस करता जाल्यार रोडार करूंक जाय आनी तेणी CCPचें परमिशन घेवचें. कळ्ळें तुका. दीस इज नॉट. आनी फर्स्ट ऑन रोडूय नॅरो आसा. हांगा तुका 5 क्रुजीस आहा, लेबर क्रुज आहा. तेंका क्रावड तुमी पयलो आसतलो आतां कितलो क्रावड भायर जाता तो. हांगा अडचण जाता आनी हे ओकुपाय केल्या म्हणून आनीक अडचण जातली. पूण समजा CCP कडल्यान समजा तांच्यांनी कशें तरी परमिशन घेतलें ना CCP दिवचें नासलें कितें फुटपाथ हाव इट कॅन बी गिवन. फुटपाथ हाडूं शकना. ना कोणेच हाडूंक जायना. फुटपाथ गाडये लावंक जायना. तेका लागून कितें आसता आमी हांगा ते येवपाक लागला आमी हें घातलां म्हणून आमी घातले क्लेम. तुमी कोण हें सांग आमकां. आनी वी हॅव रिमूव्ड इट आनी वील एन्श्योर हांगा कोण कांय करचो ना. हो पुराय वाठार नो पार्किंग झोन आसा, तरीकय टॅक्सीवाल्या सयत हेर कारवाल्यांकय पार्किंग केल्ल्यान तालांव दिल्यात. आयकात ट्रॅफिक पुलिसांक. कितें आसता ते येता टुरिस्ट ताका खबर नासता केन्ना लायटान चल्ले ते बट ते मागीर लेट येता. सो हांगा अडचण जाता तुमकां. आमी क्लेमा मागीर मारता. म्हणजे टुरिस्ट येता तांच्यो गाडी आसता की हांगा म्हणजे ना हांगा टॅक्सी आसता. टॅक्सी आसता आनी ते टॅक्सीकारांक खबर आसतली न्ही हांगासर नो पार्किंग. पूण ते थोडे आसता हांगा गाडयांनी बसले आसता नाल्यार आसता हांगा ते पूण तांकां खबर आसता पूण आमी मारता तांकां. सो बिग डॅडी सदांच तुमकां हे बिग डॅडीचो लेन आसा सदांच तुमकां प्रॉब्लम येता. दे कॅनॉट टेक लॉ इन हँड्स. हे लोकांची प्लेस पब्लीक प्लेस कॅनॉट टेक. आनी तुमी जाणा आसतली हो फुटपाथ म्हणून आमकां सगळ्यांक खबर आसा. म्हणजे तो जसो फुटपाथ म्हणून थंय ते हे घातिल्ले आसा फूल स्ट्रेच एकूच आसा. Nobody can park and nobody can occupy. This is a easily moving place. चलो येता रोडार चलता आनी तुमकां खूब त्रास उखलचो पडटा. हांगा मागीर क्रॉसिंगूय जाता. लोक क्रॉस करता हांगासान त्या सायडीच्यान. सो तेका लागून हांगा मातशें हें जाता. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्याम च्यारी. स्वच्छ भारत मोहिमेचे फाटभुंयेर एक मेळी खबर. बाणावलेचे एके हावजिंग सोसायटीचे प्रक्रिया करूंक नाशिल्लें सिवरेजीचें उदक थळाव्या तळयेंत सोडलां. ताका लागून शेतकारांक कातीची दुयेंसां जाल्यांत. 2 गोरवांय मरण आयल्यात. थळाव्यां मदीं खवदळ जाला. कारवायेची मागणी जाल्या. गोंयांत आतां थोड्योच नितळ तळयो उरल्यात पूण त्यो लेगीत दुशीत जावपाचे मार्गार आसात. बाणावलेचे एके हावजिंग सोसायटींतली सिवरेज कसलीच प्रक्रिया जायनासतना कुशीच्या शेतात सोडटात. शेतांतले तळयेंत तें उदक साठवून उरता. शेतकारांक ताचो त्रास सोंसचो पडलाच गोरवांय मरपाक लागल्यात. हे गंभीर गजाली कडेन संबंधितांनी लक्ष दिवचें थळाव्यांनी मागलां. गोरवां तुमी सकयल देंवयलो आतां रस्तो ना तिका इतल्या भितर रोड पडलो आहा हें उदक वचून सगळें तें उदक पिल म्हणटा करूं म्हणल्यार आमगे 2 मिले कारवाली गे मनशां कितें जाले कडेन आसा तें उदक तेणें पांय दिले गायच्या कडेन आख्या हांगा ही घेवन जावन सारकी तो गोरवां हाडपाक गेल्लो. पळय गाय उदक पिपायताय उदक पिपायले कडेन 2 जाण मेल्यो. एकली गाय सारकी सिरियस आहा घरा कडेन कोण एक्शन घेयना. सो हें उदक खंयचें येता. उदक बिल्डिंग लायनीक येता आकार बिल्डिंगाचे. आनी मनशां कितें त्रास जाले कडेन आसा आतां. मनशाक त्रास जाता कितें जाता पांय फुटल्या हात फुटल्या आमगे फुटले 2-3 जाणां जाले. ते हिंगा आहाय चिकडांतल्यान भोंवपा जायना.
माने जाले मानाक बरो जाले घरा हॉस्पिटलां वयल्या हॉस्पिटलां पळय आसतना तांकां धाडले गांवांत धाडले. ओके आता तुमच्या फुड्या मानाय ना. आज आमी तुमकां दाखयतात हो बाणावलेचो धबधबो जो पावस येतरेक जेन्ना पावस चड कोमेस जाता तेन्ना सगळे कडेन लोक उदकाचो आनंद घेवपाक वयतात. खूब कडेन वयतात. चडशे रिवणा हरशी भागांनी केप्यां सारकेल्या ह्या भागांनी वयतात. आनीक आज तुमकां आमी दाखयतात जो धबधबो आमच्या फाटल्यान तुमकां दिश्टी पडटा हो बाणावलेचो धबधबो. ह्या धबधब्या फाटल्यान व्हडली बिल्डींग आसा आनी ह्या बिल्डिंगेची जी सिवरेज आसा ही सगळी सिवरेज ही एक नाल्यांतल्यान पायप घालून ही हांगा सोडले कडेन आसा आनी ही सोडटरेक हांगा ह्या तळ्यांक जितली गोरवां येवन उदक पितात येतात तितूंतली जवळ जवळ 4 ते 5 गोरवां मेली. इवन गोरवां मेली ती जाली जे गोरवांचे जे ओनर आसात ह्या गोरवां व्हरपा येताले ह्या तळ्यांतल्यान तेंगेले हात आनी पांय जे आसात हे सामके फुटले कडेन आसात. तांकां खंय एलर्जी जावन ते हॉस्पिटलांत एडमीट आसले. आज हांगचे जे लोक आसात त्या लोकांनी हांगा इन्स्पेक्शन मागले पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा कडेन आनी आज पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड जो आसा हो हे इन्स्पेक्शन करपाक ह्या धबधब्याचेर येयल्लो. आतां पळोवया पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड कितें पद एक्शन घेता कितली म्हणल्यार रिपोर्ट सबमीट करता आनी कसो करता तो पळोवच पडटलो. ना जाल्यार हांगचे लोकांक हांगा खुबशे म्हारगात पडटले. हेजेर बेगीच्या बेगीन उपाय काडचो अशें म्हूण हे जे शेतकार आसात आनीक जे दुधकार आसात ते मागतात. आज ह्या दुधकारालेच पांय सगळे फुटले कडेन आसात आनीक गांवच्या लोकांकय खूब जाणांक हांगा त्रास जातात. हाकाय ह्यो इमारती उबारपी बिल्डरच जबाबदार आसात. बिल्डरांनी शेतकारांक लुकसाण भरपाय मेळोवन दिवपाक जाय. बाणावलेचो आमदार वेन्झी विहेगेशन मागला. ऐकात. So now I think this is the time where all departments must come together and then compensation dipa jai. So which is the government department is going to take this step ahead? Goa Pollution Board रावतलो तेंचे बरोबर कोण रावतलो? So this is what is to be taken care. हे फार्मरां आतां थिंग पांय वचून मेळटा जाल्यार there will be different arguments की ते थिंग जालना हिंग जालना पूण फायनली ते जो फार्मरा पांय पेडे जालो तो पेडे जालो तेका जो दिसपे जातो कोण हे करपाक तेंची गोरवांय मेले कडेन आसा. I think that all has to be taken care by these builders. If that farmer is able to bring all the documents that this has happened, then they have to take care of this cost and make sure that these things do not happen again. गोवा 360 खातीर बाणावलेच्यान रमेश नायक रावत. परतून घेवया एक व्यावसायिक विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. गोवा वेल्ल्या बायपासाचेर आयज जाल्ल्या एका भिरांकूळ अपघातांत एकल्याचो बळी गेलो. मृत मनशाची टॅक्सी, टेम्पो आनी व्हॅन ह्या 3 वाहनां हांचे मदीं जाल्ल्या अपघाताक लागून गाडयेचो चक्काचूर जालो. मरण आयिल्लो मनीस वास्को रावतालो. गोंयांत दिसपट्टे अपघात वाडत आसात. तातूंतले जायते अपघात जीव घेवपी थारल्यात. खरें म्हटल्यार गोंयांत अपघाताचें प्रमाण दिसान दीस वाडत आसा अशें येरादारी खात्यान केल्ल्या सर्वेक्षणांतल्यान दिसून आयलां. गोवा 365 बेकायदेशीर आनी बेपर्वा वाहन चलोवपी आनी जायत आशिल्ले एक्सिडेंट आनी अधिकारी कशे तरेन ह्या घडणुका कडेन आडनदर करतात ते दाखोवपाचो यत्न करता. येरादारी पुलीस पर्यटकांक वाडटे स्पिडीक लागून आनी हेर बेकायदेशीर गजालींचेर भर दिनासतना फकत हेल्मेटा खातीर फायन दितात अश्यो वचत थंय कागाळी आयकपाक मेळटात. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इर्शाद शेख. गोवा योगासन संघान हरियाणा जाल्ल्या खेलो इंडिया गेमींनी 2 भांगरा आनी 1 रुपया पदक एकूण संगीत अजिंक्यपद सर्त जिखली. योगासना खेळ म्हणून सादर करपी ही पहिलीच खेप. Yogasana Sports Association is proud of our team, Yogasana team. आमच्या योगासना टीमीन खेलो इंडिया फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस जाल्लो योगा एज अ स्पोर्ट इन खेलो इंडिया आणि गोंयच्या टीमीन इतिहास घडयलो. गोंयच्या टीमीन 2 गोल्ड आणि 1 सिल्वर आणि 1 ओवरऑल चॅम्पियनशीप टीम चॅम्पियनशीप अशी भरघोस प्रायजां गोंया खातीर जिखून हाडल्या.
time Yogasana was introduced in Khelo India, it was held at Haryana, and Goa team has won 2 gold medals and 1 silver medal along with a general championship. Okay, and it was proud moment for Goa state and also for YSLG, the Yogasana Sport Association of Goa. And thank you Tande sir and Patel sir for giving such a big welcome thing. And also I would like to thank Sports Authority of Goa, Director Sports and Youth Affairs for helping us. गोंयांत मनसुनात एंट्री मारल्या. ह्या सप्तकाचे अखेरेक घोग्यांनी पावस पडटलो असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. मळबांत कुपां दाटतली. मदीं वत मदीं पावस अशें वातावरण अनुभवक मेळटलें. आयचे चडावा तापमान 30 जाल्यार उणें तापमान 24 डिग्री सेल्सियस उरतलें. काल राती पावसा वांगडा थंड वारो घोळिल्ल्यान लोकांक गरमे पासत सुसेग मेळ्ळो. पेडणे आनी सांग्या 4 सेंटीमीटर जाल्यार पणजे काणकोणा आनी धाबोळेत 2 सेंटीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. दर्या खवदळिल्लो आशिल्ल्यान महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका दर्यादेगेवेल्या नुस्तेकारांक खाशेली जतनाय घेवपाची शिटकावणी दिल्या. फुडल्या 4 दिसांक नेटाचो पावस. पावसाक वेगावन वाऱ्याचोय सांगात. चडावत आनी उणें तापमान 31 ते 24 डिग्री सेल्सियस. कोकण वाठारांतल्या नुस्तेकारांक खाशेली जतनाय घेवपाची शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365 च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमच्या वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.